कमिशन चुकलें म्हणून सुदिनाच्या पोटात दुखलें. आतां सुदिनाचें तोंड गोड करुया अशें म्हणत शेनवारा हणजूणकारांनी सुदिनाक खावपाक मणगणें हाडलें. देवचा रगडो दवरता असो सुदिनाचो मणगण्याचो ग्लास आझाद मैदानाचेर दवरला. कसलें मणगणें तें जाणा जावन घेवया. पळयात पुराय स्टोरी. 11 जुनाक आमी पेज आंदोलन केलें जी बिलां वाडोवन येयल्ली ताका लागून. आनी तेज्या उपरांत आमच्या पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान एक स्टेटमेंट केलो, नाक दामले शिवाय खंय तोंड उडिना लोक म्हणून. सो हे आंदोलनान आमी सरकाराक दाखोवन दिलें की आमी सरकाराचे नाक दामले आनी प्रमोद सावंतान तोंड उगडलें की बाबा स्मार्ट मिटर बंद करचे आनी जी आमकां पिनलायज चार्जीस लायिल्ले पळय ते विड्रॉ करचे. सो हेजेर कळोन येयलें की सगळ्या लोकांक आनी जनतेक हे सांगूंक सोदता आमी की जे मेरेन सरकाराचे नाक दामिनात ते मेरेन सरकार तोंड उगडचो ना. सो येता ते 27च्या इलेक्शनान गोंयचे जनतेक उलो मारता की पूर्ण भारतीय जनता पार्टीचे नाक दामात आनी तोंड उगडून आमी सरकार बदलुया. कित्याक गोंयकारांक आयज तुजे कडल्यान सपोर्ट जाय. तूं आयज कितें गोड खा आनी लोकांचे गोड कर. कित्याक आयज जे जे लोक रस्त्यार येयले लोकांनी खूब जाणां विशू रीच केलो आनी लोकांक खंय तरी आयज एक बील वाडून येयले तो वेव जाल्ले आहा. हितून जे जे कोणी पळय आमकां सपोर्ट केल्लो, कोणी हेल्प केल्लो, कोणी वॉयस रेज केल्लो तितक्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. इवन हो इश्यू रिजॉल्व करपाक सगळ्यांत मोठो हात लागलो तो आमचो प्रसार माध्यमांचो. तुमी जर आयज आमच्या वांगडा ठामपणे रावंक नासलो जाल्यार म्हाका दिसता हो विशय सॉल्व जावचो नासलो. सो थँक्यू व्हेरी मच प्रसार माध्यमांक हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमकां तुमी असो हायलायट केला विशय की 2 दिसांनी विशयाचो सुटावो जालो. लोकांचो विचार मतीत घेतले बगर सरकार एक स्किमी हाडटा आणि सामान्यांच्या माथ्यार थापता. स्मार्ट मीटर ही तेतूंतली एक. त्याचे पिनल चार्जीस गोंयकारांक कोताक येयले नात. स्मार्ट मीटर बसयले उपरांत 800च्या जाग्यार 5000ची बिलां येवपाक लागली. मिटरांनी स्मार्टनेस नासलो, तो संबंधित मंत्र्याचे हेतूत आसलो अशें म्हणत विविध राजकीय पक्षांनी, एक्टिविस्टांनी आनी लोकांनी झोड काडलो. स्मार्ट मिटरांच्या अव्वा सव्वा बिलान सामान्य गोंयकारांक शॉक दिलो. काँग्रेस आनी हणजूणकारांनी पणजे विद्युत भवनाचेर पेज मोर्चा हाडलो. 11 जुनाक आमी सगळे हणजूणकार मेळून तशेंच काही बाकीचे गोंय राज्याचे लोक आमच्या बरोबर आशिल्ले, अमित पालेकर आशिल्ले, तशेंच आनी भरपूर जाण आमच्या त्या दिसा जॉयन जाले आनी आमी थेट विद्युत भवनाचेर मोर्चा व्हेल्लो. मोर्चा व्हरपाचें कारण अशें आशिल्लें की खुबशे लोकांक गोंयान भरपूर बील येयलें आनी एक तरेचो एक्स्टॉर्शन ह्या सरकारान करपाचो प्रयत्न केलो. आमी त्या दिसा थंय पेज आंदोलन केलें आनी पेज आंदोलनाचो परिणाम म्हणजे काल सीएमांक स्वता शरणागती घेवची पडली, पावर मिनिस्टराक स्वता शरणागती घेवची पडली आनी हो जो पेनल चार्जीस तेंच्यांनी लायिल्लो ते खंय तरी आज ते रिवर्ट बॅक करपाक रेडी जाल्या. आनी सीएमान अशें सांगलां की स्मार्ट मिटर जे आसा ते होल्डार दवरतले. अशें म्हणटा की जोर रडटा पेजेक आनी सुदीन रडटा स्मार्ट मिटराक. काल तेजें तोंड तुमी पळोवपाक जाय आसलें. खंय तरी जो तेन्ना भायर सरतालो तो एक तेज्या तोंडार इतली निराशा आसली. म्हाका दिसता ती निराशा खंय तरी हे कमिशन स्मार्ट मिटर तेका चुकलें म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी तेज्या पोटान दुखलेलें आसा. आज हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, सगळे जाण जे आमचे बरोबर रावले. एक गोंयान भरपूर म्हत्वाचो हो विशय आसलो, गरीब मनशाचो जो छळ करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केल्लो तो आमी आज फेटाळून उडयल्लो आसा आनी हो अन्याय जो लोकांचेर जावपाचो आसलो तो आज खंय तरी आमी वाचोवपाक तांकां मदत केल्ली आसा. हांव मुद्दामून सुदिनाचें काल तोंड पळोवन अशें दिसलें की खंय तरी तें तोंडार काळोख पडला. एक पावर मिनिस्टराच्या तोंडार काळोख बरो दिसना. आमी तेगे तोंड गोड करपा खातीर, कारण खंय तरी बऱ्या रितीन एक जो लोकांचो विशय आसलो तो खंय तरी सुटलेलो आसा. म्हणून आमी सुदिना खातीर स्पेशली आज हांगा मणगणें घेवन येयल्या. हांव मागता जर तो हांगा खंय लागीं बी आसत, म्हणजे मडकय, फोंड्या, प्रियोळ हेच मतदारसंघ सोडून जर तो हांगा खंय लागीं आसत जाल्यार तेणें अवश्य आझाद मैदानार येवचो. आनी आमी स्पेशल आमचे अंजुनच्यान तेज्या खातीर मणगणें हाडलां. ते मणगण्याचो ताणें आस्वाद घेवचो आनी तोंड अशें कोडू करूं नाका. हे तुजो लास्ट टर्म, हे फुडल्या फावट तुका ऑपोजिशनान बसपाचो आसा निवडून येयलो जाल्यार. काँग्रेस फुडारी अमित पालेकार हणजूणकाराबरोबर 11 जुनाच्या पेज आंदोलनात वांटेकार जाल्लो. प्रातिनिधीक स्वरुपात तेणें वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक लोकांची मन की बात सांगली. अधिकाऱ्यांनी आदवोगाशी केली पूण ती पटपा सारकी नासली अशें खापो आदवोगाद अमित पालेकरान सांगलें. लोकांक सरकारान गॅसी वयल्यान चुलीर हाडून बसयले.
आता लायटीचो शॉक दिवन लांबण दिवो वापरपाची पाळी हाडूं नाकात असो सल्लो तेणे BJP सरकाराक दिला. गोंयकारांचो जो प्रॉब्लेम आसलो त्या दिसा ताचे बरोबर आमी आसले आनी आमी त्या दिसा पर्टिक्युलरली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन गेल्ल्या उपरांत आमी विचारलें तांकां की हे पिनल चार्जीस जे आसा हे पिनल चार्जीस 5 टायम्स जेन्ना बील लोकांक दिता कशें भरतले काय म्हणून. आनी थंय आमी एक हरमलकर म्हणटा ताचो एक सिंबॉलीक बिलूय दाखयलो जाचो बील नॉर्मली 800 ते 900 रुपया येतालो तो ताका 5000 आयलो. तो 5000 म्हणजे 1000चे 5 टायम्स ताका बील आयल्लो. ही वॉज नेवर अ डिफॉल्टर. ही हॅड नेवर डिफॉल्टेड इन पेईंग हीज बिल्स. पण तो त्या दिसा ते 5000 कशे भरचे ह्या हातूंत तांचे कडेन पावलो आनी आमी ताका घेवन आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयले. वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट त्या दिसा सांगपा लागली पटपा सारकी नासली. नोटीस काडले म्हणटा आमी लोकांक सांगले म्हणटा लोडाचे विशय आपूण सांगले म्हणटा. आमकां आमच्या सारक्या मनशांक जर जे शिकले तांकां खबर नाल्यार एक सामान्य गोंयकाराक हे कशें खबर आसतलें. हो विशय आमी जेन्ना काडलो आमी त्या दिसा सांगले सगळ्यांनी मेळून की हे सरकारान फाटीं घेवंक जाय. हे जे पिनल चार्जीस लायता ते स्मार्ट मिटर इज अनदर स्कॅम म्हणून आमी सांगिल्ले. आनी खंय ना खंय तरी आज सरकाराक ज्या सरकारान गोंयकारांक पेजेक लायला जे पेज आंदोलन सुरू केल्लें आमी आनी ते गोंयभर करपाचें आशिल्लें सरकार त्या पेजेक आनी त्या आमलेक भिलो आनी सरकार ह्या लोकांच्या आवाजाक भिलो आनी काल सरकारान नमते घेतला. आज ते साजरे आमी करता मणगणे खावन. BJPचे खतखते आनी BJPचे गोंयकारांचे जे खतखते चलयला ते खतखत्याचेर मात करतलो जाल्यार गोंयकारांक म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी आतां स्वता भायर सरचो पडटलो. मणगणे आसूं पेज आसूं जर गोंयकारांच्या ताटान जेवण येवपाक जाय गोंयकारांक जर एम्प्लॉयमेंट जाय गोंयकारांच्यो बेसीक निडो म्हणजे त्या आमी म्हणटाले सरकारान लोकांक गॅसे वयल्यान चुली हाडल्याच पूण लायटी वयल्यान तरी परत लामणदिव्याचेर हाडचे न्ही. तामिळनाडूचो मुख्यमंत्री C. जोझफ विजयन 20,000 कोटी रुपयांचो स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट कॅन्सल केलो. अदानी एनर्जी सोल्युशन लिमिटेड ही सगळ्यात कमी पावणी लावपी कंपनी आसूनय विजय थलपतीन स्मार्ट मीटर विकते घेवपाक काडलेलो संवसारीक टेंडर रद्द करून अदानी ग्रुपाक शॉक दिलो. ही घडणूकय गोंयकारांक मानवल्या. आडयणीचे 3.4 कोटी स्मार्ट मीटर तामिळनाडूत लागपाचे आसले. हे फाटभुंयेर गोंय सरकाराक स्मार्ट मिटरांची स्कीम होल्ड करची पडली. हे विशीं आंदोलकांनी खोशी वांटून घेतली. इनफ इज इनफ. नॉट दॅट इनफ इज इनफ. दीस इज इनफ इज इनफ. आनी खंय ना खंय तरी आज सरकारान जे स्टेप घेतला ताचें सेलिब्रेशन आमी हे मणगणे खावन करता.